नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं हांव अक्षता छत्रे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. भारतीय जनता पक्ष आयज आपलो 47वो स्थापणूक दीस मनयता. हे निमतान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक परबीं दिल्या. फोंडें पोटवेंचणुके निमतान दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकाऱ्या वरवीं विविध निर्बंधांचे आदेश जारी जाला. सेन्सस प्रशिक्षणाचो दुसरो पावंडो आयज सावन सुरू जालो. अस्तंत आशियांतल्या संघर्श परिस्थिती लेगीत देशान अन्नधान्याचो फावो तो सांठो आसा अशें सरकारान सांगलां. आतां पुराय खबरो. भारतीय जनता पक्ष आयज आपलो 47वो स्थापणूक दीस मनयता. हे निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, घरमंत्री अमित शाह, भाजपाचे अध्यक्ष नितीन नबीन, मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी हेर वरिश्ठ फुडाऱ्यांनी पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक परबीं दिल्या. राष्ट्र प्रथम ह्या तत्वांतल्यान प्रेरीत जावन समाज सेवे खातीर हो पक्ष सदांच मुखार आसा अशें सोशल मिडिया पोस्टान प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. आपले समर्पण आनी वचनबद्धतायेन पक्षान घटमूट केल्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक हांव काळजासावन परबीं दिता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. सेवा, सुशासन आनी गरिबांचें कल्याण ह्या आदर्शांनी मार्गदर्शन करून हो पक्ष घटमूट, आत्मनिर्भर आनी विकसीत भारताच्या सपनाचे दिकेन निश्ठेन वावुरता अशें म्हणत तांच्यांनी राष्ट्र पयलीं, उपरांत पक्ष आनी ताचे फाटल्यान हांव हो संदेश भाजपाचो ध्वज दिता अशें सांगलें. भाजप स्थापना दीस उपरांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांखळे आपल्या घरार भाजपाचो ध्वज उबयलो. राज्यान आयज भाजपाचो स्थापना दीस मनयलो गेलो. मंत्री तशेंच आमदारांनी आपल्या घराचेर भाजपाचो ध्वज उबयलो. पणजे भाजप कार्यालया मुखार प्रदेशाध्यक्ष दामो नायक हांणी ध्वज उबयलो. पक्षाच्या सगळ्या कार्यालयांनी भाजपाचो ध्वज उबोवन स्थापणूक दीस मनयलो. फोंडें विधानसभा मतदारसंघाच्या पोटवेंचणुके खातीर दक्षिण गोंयच्या जिल्लो अधिकारी एग्नाक्लिटस हांणी विविध निर्बंधांविशीं आदेश जारी केला. 9 एप्रिलाक जावपी मतदानाच्या फाटभुंयेर 7 एप्रिलाक सांजवेळार 6 वरां पासून मतदारसंघान फुडलीं 48 वरां रॅली, सभा घेवप ह्या वांगडाच सोरो विकपाचेर बंदी आसतली. वेंचणूक प्रक्रिया निश्पक्ष आनी शांतीकायेन जावपा खातीर जिल्लो प्रशासन तयार आसा. कायदो आनी सुवेवस्था राखपा खातीर 7 एप्रिलाक सांजवेळार ही मतदान प्रक्रिया सोंपा मेरेन कसलेच तरेचे जाहीर सभा, मिरवणुको, कोणसो सभा वा रॅली काडपाक खर बंदी घाल्या. ह्या 48 वरांच्या काळान वेंचणूक प्रचारा खातीर लावडस्पिकराचो वापर करपाकूय पुरायपणान बंदी घातला. तशेंच 7 एप्रिलाक सांजवेळार 6 वरांच्यान ते 9 एप्रिलाक मतदान सोंपासर सगळीं सोरो विकपाची दुकानां, बार आनी रेस्टॉरंटां बंद आसतलीं. मतमेजणी दिसा म्हळ्यार 4 मेकूय ड्राय डे पाळटले. मतदान केंद्राच्या 100 मीटर वाठारांत 5 वा ताचे परस चड जाणांनी एकठांय येवपाक बंदी आसतली. फकत मतदाना खातीर रांगेन उबे रावपी मतदारांकूच ह्या वाठारांनी परवानगी दितले. रोख रक्कम, भेटवस्तू वा सोरो वांटप हाडपा खातीर पुलीस दळ वाहनांची खर तपासणी करतले. दक्षिण गोंय पोलीस अधिकारी आनी फोंडें उपविभागीय पोलीस अधिकाऱ्यांक ह्या आदेशाची खर अंमलबजावणी करपाचे निर्देश दिल्यात. नेम मोडप्यांचेर खर कायदेशीर कारवाय करतले. मतदान प्रक्रिया शांतीकायेन जावचे खातीर सगळे उमेदवार, राजकीय पक्ष आनी नागरिकांनी वेंचणूक आयोगाचे नेम पाळचे असो उलो जिल्हाधिकाऱ्यांनी मारला. सेन्सस प्रशिक्षणाचो दुसरो पावंडो आयज सावन सुरू जालो. दक्षिण आनी कुशावती जिल्ह्यां खातीर प्रगणक आनी पर्यवेक्षकांचे 3 दिसांचे प्रशिक्षण फोंडें, मडगांव आनी केपें अशा 3 सुवातींनी चालू जालें. हें प्रशिक्षण प्रगणक आनी पर्यवेक्षक 16 एप्रिल सावन घराघरांनी वचून म्हायती घेतले. सेन्सस 2027 2 पावंड्यांनी जातले. पयल्या पावंड्यार घराची नोंदणी आनी घरांत रावपी मनशांचो आंकडो एकठांय करतले. दुसरो पावंडो फेब्रुवारी 2027 सावन सुरू जातलो आनी 15 दिसां भितर सोंपतलो. लोकांनी आतां 15 एप्रिल मेरेन se.census.government.in ह्या पोर्टलाचेर वचून स्वताची म्हायती भरूंक येता. चडांत चड लोकांनी ही म्हायती भरची अशें आवाहन जनगणना खात्यान केलां. फोंड्याच्या पोटवेंचणुकेन भाजपान प्रचारान फुडाकार घेतला आनी सगळ्या पावंड्याचेर प्रचाराचेर भर दिला. फाटल्या सप्तकांतसावन मुखेलमंत्री, राज्याध्यक्ष, मंत्रिमंडळातले चडशे मंत्री, आमदार आनी हेर फुडारी कोपारा बसका आनी भौशीक बसका घेतात. तशेंच वेगवेगळ्या पावंड्याच्या
पावण्याचेरूय बसका सुरू आसा. दुसरे वाटेन काँग्रेस पक्षाचे प्रभारी, राज्याध्यक्ष आनी राज्यांतल्या फुडाऱ्यांनी प्रचारा वेळार बसका घेवपा परस मतदारांक मेळपाचेर चड लक्ष केंद्रीत केलां. 9 एप्रिलाक जावपी हे वेंचणुकेन भाजपातले रितेश रवी नायक, काँग्रेसीचे डॉ. केतन भाटीकार आनी आपाचे गितेश नाईक उमेदवार म्हणून उबे आसात. दर दिसा उणेच 2 भाजपाचे मंत्री प्रचारान वांटो घेतात. युवा मोर्चा सयत बायला कार्यकर्ते वेगवेगळ्या पावंड्याचेर प्रचारान वांटो घेतात. फोंडें नगरपालिका आनी कुर्टी पंचायत वाठारांत दर दिसा उणेच 2 मंत्री वेगवेगळ्या प्रचारांनी प्रचार करताना दिसतात. इतलेंच न्हय तर वेगवेगळ्या गटांनी मतां मेळोवपा खातीर मुखेलमंत्री आनी हेर फुडाऱ्यांची बसकाय सुरू आसा. काँग्रेस भौशीक बसका मेळावे कॉन्शाक बसका घेवपाचेर लक्ष केंद्रीत करता. काँग्रेसीचो उमेदवार डॉ. केतन भाटीकार हांणी काँग्रेसीन भौशीक बसका टाळून शक्य आसल्यार मतदारांक मेळप आनी कॉन्शाक बसका घेवपाचेर लक्ष केंद्रीत केलां. आम आदमी पक्षा कडल्यान दारांतल्यान दारांत प्रचार सुरू आसा. केंद्रीय फुडारी अरविंद केजरीवाल हांची भौशीक बसका सोडल्यार आप उमेदवार गितेश नाईक कॉन्शाक बसकांनी थोड्याच प्रमाणात भर दितात. दारांतल्या दारांत वचून मतदारांक मेळपाचेर तांणी चड लक्ष केंद्रीत केलां. राज्याध्यक्ष वाल्मिकी नायक आनी संदेश तालयेकार देसाय हांचे वांगडा पक्षाचे कार्यकर्ते काम करतना दिश्टी पडटा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता परतून एक फावट खबरो. अस्तंत आशियांतल्या संघर्ष परिस्थिती लेगीत देशान अन्नधान्याचो फावो तो सांठो आसा अशें सरकारान सांगलां. नवी दिल्लीन अंतरमंत्रालयीन बसकेन उलोवप करतना गिरायक वेव्हार खात्याचे अतिरिक्त सचीव अनुपम मिश्रा हांणी सांगलें की गरजेच्या वस्तूंचें मोल स्थिर आसा. देशांत दाळेचें उत्पादन फाटल्या वर्सा परस चड आसा. तशेंच वस्तूचे दर आनी पुरवण हांचेर सरकार बारीकसाणेन नदर दवरून आसा. अन्न आनी भौशीक वितरण खात्याचे संयुक्त सचीव सी शिखा हांणी सांगलें की देशांत गंव आनी तांदूळ दोनूय प्रकारचो फावो तो बफर स्टॉक आसा. देशांत सुमार 602 लाख मेट्रीक टन अन्नधान्य उपलब्ध आसा अशी माहिती तांणी दिली. संवसारीक अनिश्चिततायेक लागून लेगीत खावपाच्या तेलाची घरगुती उपलब्धताय स्थिर आसा अशें तांणी स्पश्ट केलें. मजगतीं केंद्र सरकारान अस्तंत आशियांतल्या संघर्शाक लागून संवसारीक कच्च्या तेलाच्या पुरवण आडमेळी आयिल्ल्यान फाटभुंयेर 30 जून मेरेन गरजेच्या वट्ट 40 पेट्रोकॅमिकल उत्पादनांचेर शीम सुद्दां रद्द केल्लें. हाका लागून संबंदीत क्षेत्राचेर खर्चाचो दबाव उणो जातलो, पुरवण स्थिर जातली आनी गिरायकांक थकाय मेळटली अशें वित्त मंत्रालयान सांगलां. फाटल्या 10 वर्सांत देशांतलें नुस्तें उत्पादन दुपटीन वाडलां. ताका लागून भारताक दर्या उत्पादना मळार संवसारांत दुसरी सुवात मेळ्ळा. सरकाराच्या म्हणण्या प्रमाण 2014-15 वर्सा सावन चालीक लायिल्ल्या नुस्तेमारी संबंदीत येवजणांनी 74 लाखां वयर प्रत्यक्ष आनी अप्रत्यक्ष रोजगार संदी निर्माण जाल्या. संवसारीक नुस्त्यांच्या उत्पादनांत भारताचो वांटो सुमार 8% आसा. हवामान. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज पणजेन चडांत चड तापमान 33.4 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 23 अंश सेल्सियस नोंद जालां. तशेंच मुरगांवान चडांत चड तापमान 34 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23 अंश सेल्सियस नोंद जालां. मजगतीं फुडल्या 2 दिसांनी अरब दर्या लेगीत आशिल्ल्या दर्या वाठारांनी 45 ते 55 किलोमीटर वेगान वारें व्हांवतले. देखून ह्या काळांत नुस्तेमाऱ्यांनी खोल दर्यान वचचें न्ही अशी शिटकावणी खात्यान दिला. खेळ. IPL क्रिकेट सर्तीन आयज सांजवेळा 7:30 वरांचेर कोलकाताच्या इडन गार्डन्स मैदानार कोलकाता नायट रायडर्स आनी पंजाब किंग्स पंगडा मदीं खेळ जातलो. आतां खबरो सोंपोवपाच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. भारतीय जनता पक्ष आयज आपलो 47वो स्थापणूक दीस मनयता. हे निमतान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक शुभेच्छा दिल्यात. सेन्सस प्रशिक्षणाचो दुसरो पावंडो आयज सावन सुरू जालो.
अस्तंत आशियांतल्या संघर्ष परिस्थिती लेगीत देशात अन्नधान्याचो फावो तो सांठो आसा अशें सरकारान सांगलां. इतल्यान हे खबरापत्र सोंपलें. आमच्या मुखावयलें खबरापत्र आयकुपाक रावात फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.